सगळं काढलेले वर्सांचो हो तांचो प्रश्न आशिल्लो आनी तो सिद्धार्थ बाबान तारीख लायिल्लो आसा आनी आयज ह्या सोबीत आशिल्ली कारणान हे सगळे डेव्हलपमेंट करप आमकां शक्य जाल्ले कडेन आसा। जावं सिद्धार्थ बाबाक जावं म्हाका सुद्दां जावं सगळे जिल्हा पंचायत मेंबराक बरो पैकी फंड सरकारान आमकां दिल्ले कडेन आसा आनी त्या फंडाक सांगता की दोतोर प्रमोद सावंत आमच्या सीएम आसा आनी वेगळे वेगळे जशे झेडपीन सांगला की आमकां झेडपीक खूब पयशे दिले आमी करूंक शकता, तशेंच आमच्या मतदारसंघांनी तेणें दिला। आतां आनी मातशें थोडे दिवपाक जाय 2 वर्सांक। सो हे सगळे दिवन मागीर आमचे मतदारसंघ जी कामां बंद पडलेली आहा ती आतां फुडें जावन कंप्लीट जातली। सुरेश बाब केपाकर आमचो झेडपी जालो, तो आमच्या मतदारसंघाचो बीजेपीचो प्रभारी। आज आमकां मिटींग आसा, सुरेश बाबाक सांगला आनी सुरेश बाबान ताका सांगलाय आनी तेणें सांगला की बेगीन बेगीन ती 2-3 कामां जी कितलीच वर्सां आतां फुडें वयता ती कंप्लीट करून दितलो म्हण। आनी तेणें फाटीं मिटींग घेतली आनी ही कामां जी आसा जशें हांवें सांगलां स्थानीक जशें हॉस्पिटल आमकां जे बांदलेलें आसा, मे बी तुमकां हें केपें हॉस्पिटल लागीं पडटा, पूण कुडचडे ह्या हॉस्पिटला भितर म्हाका दिसता फुडल्या विकाक हांव फॉलोअप करता सीएमा कडेन आनी तेजे पीए कडेन की हांगा जे दोतोर आमकां जाय हे एक म्हाका दिसता लोकांक आमी अर्पण करपाक जाय। आनी हे दोतोर जे आमकां स्थानीक जाय, जे ऑर्थोपेडीक जाय, सर्जन जाय, गायनाकोलॉजिस्ट जाय, जे आमच्या कुडचड्या हॉस्पिटलान हे सगळे आतां एडवर्टायजमेंट फुडल्या विका येतलो। हांव माध्यमांत प्रेस माध्यमांचेर रिक्वेस्ट करता, आमचे आर आसताच की 15 वर्सां रेजिडेंस खंयचे आमचे भावाक भयणीचे दोतोर जाल्ले, एमडी जाल्ल्या, दोतोर न्ही एमबीबीएस न्ही, दोतोर जाल्ले, एमडी जाल्ल्या, तांकां ही ऑपॉर्च्युनिटी सॅलरी सीएमान वाडोवन घेतल्या। म्हणजे नॉर्मली जेन्ना सिस्टमा भितर येता तेन्ना 85,000 सॅलरी आसता दोतोराक, म्हणजे एमडी जाल्ले। हे फाटी सीएमान करून आमी बसून ते 2 लाख सॅलरी केल्या, 2 lakhs पर मंथ सॅलरी आनी एवरी इयर 5% इन्क्रीज टील द पोस्ट आर फील्ड रेग्युलरली। सो म्हाका दिसता ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा गोंयच्या दोतोरांक खंय पयस गेल्या तांकां येवपाक। मुद्दमान हे आमचे प्रेस भाव आहा ते हाडटले म्हणून मुद्दमान सांगता, तयारीन रावचे। आमचेच न्ही अशे 8 हॉस्पिटलान तेणी पोस्ट काडटा। सो 8 हॉस्पिटल आमचे एक हॉस्पिटल आसा, तितू येवचे दोतोरांनी, नाल्यार फाल्यां कितें जातलें दोतोर जायना मागीर ते आमी ओपन करतले, मागीर गोंयचे भायले दोतोर येवपाक लागतले, मागीर सरकाराची टिका करपाची ना। हे सगळे कित्याक एक सगळ्यो गोश्टी हांव कित्याक सांगता की आज आमी हें करपाक फुडाकार घेतला, हो फुडाकार दोतोरान आमकां सपोर्ट केला। फुडल्या विकाक एडवर्टायजमेंट येतलो, बाकीची कामां जातली अशें आश्वासन तेणें दिलां। सुरेश केपेकर उजीर दिल्लें आसा की आमची सगळी कामां जातली म्हण। सो हांव ताका बेगीन जशें सिद्धार्थ बाबान केल्लें आसा जे आमची व्हडली कामां आसा ती कंप्लीट जावन लोकांक अर्पण आमी करून दितले हें सांगून परतून एकदा सिद्धार्थ बाबाक हॅपी बर्थडे। इतल्या काळजाचे आमचे सामके लागींचो म्हणून आयचो हो सारको आमचें इनॉग्रेशन जें आसा ते 4 तारखेक हांवें केन्ना आयज म्हणल्यार इनॉग्रेशन 4 तारखेक बर्थडे तेकोन सुद्दां आयले म्हणल्यार केल्ला केन्ना, पूण हो फर्स्ट आमचो आमदाराच्या आनी आमच्या आमी तुमी सगळे जे आसा म्हाका शिरवय वाठार म्हणजे आमच्या आमदाराच्या सामके लागींचे आनी तुमी आमचे खातीर खूब दिल्ले आसा। म्हणटकीर हो एक म्हाजो लायफाचो एक याद दवरपाचो सण आयज म्हणल्यार हे चिल्ड्रन पार्क एक बरी तुमच्या संकल्पनेंतल्यान आमदाराच्या आमच्या पंचायतच्या संकल्पनेंतल्यान एक बरें काम जालां, त्या खातीर एक 4 तारखेक हो सेलिब्रेट करया अशें म्हण हांवें मनांतल्यान हें केलें आनी तितली बरी तयारी तुमी केली अशें दिसता म्हाका। आनी त्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा ह्या खातीर की तुमी जो आयज म्हणल्यार मोग आमकां दिला, आयज म्हणल्यार आमचे खातीर रावल्या, आमदारा खातीर आमचे खातीर जें केलां त्या खातीर तुमचे आमी केन्नाच हें करपाक शकना, त्या खातीर तुमचे मनांतल्यान आभारी आसा। आयज ह्या सुवाळ्यार आमच्या स्थानीक पंच आमची दिप्ती नायकानी सांगलें की हो वाठाराक हो जो प्लेस आसलो तो पयलीं साकून एक ओपन स्पेस आसलो थंय, म्हणजे कितें तरी करचो ह्या संकल्पनेंतल्यान सगळ्याच्या मनाक आसलें कितें करचें ह्या हितून, म्हणजे आमी त्या हितून आमदार आसा, आमचे पंच आसा, आमचे सरपंच आसा, दिप्ती बाय आसा आमची स्थानीक पंच, तेणी त्यांच्या तकलेंतल्यान कशें कितें करचें तें आमी बसून एकदां उलोवन हें म्हाका दिसता एक सुंदरशें हें आज चिल्ड्रन पार्क आनीक बांय आसा जी तुमकां आयज आमी दिवपाक पावले। आनी हें करता आसतना आमचे बांय जी आसा म्हाका प्रामुख्यान एक सांगून दिसता की बांय जी आसा ती बांय आमी बंद केल्ली जाल्यार म्हाका दिसता जागो मोठो जाता आसलो आनी ह्या हेजेर सुद्दां आमचें डिस्कशन खूब जालें, पूण आयज खंय तरी आमकां आमदाराक आमच्या पंच सगळ्याक आमकां दिसता की स्थानीक जी आमची पयलींच्यो पारंपारीक बांय आसा तो आमी आयज राखून दवरपा जायो आनी ती निवळ करून फुडली पिळगी खातीर ती तशी दवरून आमी केन्नाय उदकाचे
की कमी जातले ह्या हितून न्ही, पूण बांय बी म्हणटा आमी राखून अशी दवरून निवळ करून दवरपाक जाय. त्या हितूंतल्यान आमी बांय जी आसा ती सामकी खावपाची अशी निवळ केला आनी तेका त्या तरेन प्रोटेक्शन केल्लें आसा. आनी उरलो जो जागो इतलेच इक्विपमेंट बसताले, इक्विपमेंट हांव आनी 10 सुद्दां घालता आसलो ह्या हाचो, पूण ते बसनासल्यान कंजेस्टेड जावन भुरग्यांक सगळ्याक त्रास जाता असले. ह्या खातीर कशी बसतले ते आमी सगळे डिस्कस करून ह्या भितर हे सुंदरशे एक तुमकां हो प्लेस आमी दिवपाक पावल्ले आसात. आनी हे करता आसतना म्हाका सुरवातीक साकून आतां म्हणल्यार म्हाका खऱ्यांनीच आदार जो जाला हे तुमचे सगळे वाठाराचे आमच्या भुरग्याचे लोकांचे सगळ्याचे एकान एक एकट्याचें जशें नांव घेना तें नांव घेतलें जाल्यार साम पर्टिक्युलरांक बसले आसा अशी इतली भुरगीं आसा आमचे, इतली आमची सगळी स्थानीक सगळी सरावंडींग लोक आसा जेणे हे प्रत्येक जाणाक हांगा प्रत्येक जाण सुरवातेक साकून आतां म्हणल्यार आपलो कशें करचें, खंय सगळी गेट दवरची, खंय साकून कशी गोश्टी करच्यो त्यो सुद्दां येवन सांगले आसात. आनी साकून पारंपारीक आमचो भार जो वता ह्या सायडींतल्यान वता म्हणजे त्या सायडींतल्यान सुद्दां आमची सुवानी बाय आसा, आमची दिप्ती पंच आसा, तेमी सुद्दां येवन सांगले की कशी ह्या सायडींतल्यान खंयची वाट सोडची, इक्विपमेंट कशें लावचे ते सुद्दां आमचे स्थानीक पंचान तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन हे त्या तरेन लायिल्ले आसा. आनी तांकां जाय तशें ही आयज हो वाठार हो आज इक्विपमेंट बसोवन आमी आज चिल्ड्रन पार्क करून दिल्ले आसा. हांगा जे ब्युटिफिकेशन आज पळय तुमकां दिसता खरेंच इतली उमेदीची गोष्ट आसा आनी पळोवन बरें दिसता की कितलीं वर्सां हांगसर हो जो पळय एक प्लेस आसलो तो पळोवपाक आनी येवपाक बसून हांगसर चलपाक बसून इतलो भंय दिसतालो, कित्याक की पावसाक हांगसर कोणूच जी वाट येवन भरताले आनी सरावंडींग हांगसर घरां तांकां बसून प्रॉब्लेम जाताले. एक खरेंच हांगसर सिद्धार्थबाईन आमकां हांगसर बरीशी एक भुरग्यांक आमच्या एक हो वाठार जो पळय आसा हांगा ल्हानसो माणकुलो आनीक हो जागो जो पळय आसा पळय न्हू तो सोदून काडून तेतूंक हे इतली बरी इक्विपमेंट करून दिवले हेजे बद्दल हांव सिद्धार्थबाईचे मनांतल्यान आभारी आसा. आनीक तशेंच आमच्या हांगसर सराक हांव सांगूंक सोदतां चडशे लोकांचे हांगसर रोडाची प्रॉब्लेम आसा. तो रोड जो पास पळय सर तुमचे कडल्यान अपेक्षा आहा लोकांचे हांगसर की रोड तुमी हांगसर एक रोड जर तर तेंचो जालो गटर जाले ती फ्री ती आनी कांयच तुमचे कडेन मागची ना म्हणटात. सो हो हांगसर रोड जो पास पळय तो कसो करून सर तुमी तांकां करून दिवचे हांव मागता तुमचे कडेन. आनी चड वेळ घेना तुमकां सगळ्यांक हांगसर हांव येयल्ली बद्दल आभारी आसा. आनीक खरें परत एकदां हांव आमचे सिद्धार्थ भाईचे सरा जशी पळय आतां एक सांगता की जी कामां करपाचे खातीर जी उर्बा दिता आनीक जी फाटल्यान हात जो पळय आसता पळय न्हू तो आमच्या आमदाराचो आसा तेका. आनी आमदाराच्या सहकार्यान तेणी खुबशीं कामां केल्लीं आसा. पयर तेणें पेडामळ सांगलां हें 24वें काम म्हणून. सो सराचे सहकार्यान तेंचे फाटबळान जी पळय कामां आमची सिद्धार्थबाईन केल्ली आसा असो धडाडेचो सहकारी जर तर आमकां मेळ्ळो जायत न्ही जाल्यार ही कामां जावपाक खुबशीं जी आसा. हांव म्हाजे चड दिसता हांगा ह्या ब्युटिफिकेशनाक तुमची प्रेझेंटी म्हाका दिसता आनीकूय जावपा जाय अशें दिसता म्हाका, पण हे जागो कमी हो दिसलो म्हाका. तरी पण एक बेस्ट वेस्टांतल्यान बेस्ट करपाचें काम आमच्या सिद्धार्थ बाबान केल्लें आसा, तेका लागून ताका मोठ्यान ताळयो जावच्यो पयले सुवातेर. त्याच प्रमाणे म्हाका सांगपाक बरें दिसता की हो तेंचो म्हाका दिसता जवळ जवळ एक 24वो की 25वो असो कितें हे इनॉग्रेशन सोहळा आसा आनी त्या प्रत्येक सोहळ्याक आमी आसाच हाजर आनी तेच्या बरोबर सदांच आसा आमी. म्हाका एक सांगपाक एक उमेद दिसता की जेन्ना हांगा जर प्लेस आतां आमच्या दिप्तीबाईन सांगलें की अशें सिच्युएशन नासले ज्या प्रमाणे आमच्या सिद्धार्थ बाबान हांगा केल्लें आसा ते सिच्युएशन पळोवन अशें दिसनासलें की हांगा हें घडटलें. कारण आमच्या सर्वानंद बाबान सांगल्या त्या प्रमाणे आमी कितें हांगा पयलीं हांव हांगा पावलो ना, जेन्ना प्लेस कितें आसली ती म्हाका खबर ना, पण आतां हांव दिप्तीबाईन सांगलें हांगासल्या वाठाराच्या लोकांनी सांगलें त्या प्रमाणे कळटा की खंयचीय गोश्ट जेन्ना बेस्टांतल्यान बेस्ट करपाची जाल्यार आमच्या सिद्धार्थ बाबा कडल्यान शिकपाचें. तशेंच आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान सगळे व्यवस्थित पार पडलेले आसा आनी व्यवस्थित जाता. पण हे केन्ना जाता जेन्ना आमच्या सारखे ह्या वाठाराचे पंच सरपंच आमचे आमदार आमचे झेडपी तुमच्या सारखे सगळे कोऑपरेट करपी लोक आमचे कार्यकर्ते जर हांगा असले जाल्यार ही गोष्ट सदीच पॉसिबल आसा आनी मुखारय पॉसिबल जातली. फक्त तुमचें कोऑपरेशन सगळ्यांक जाय पडटा. त्या प्रमाणे तुमचें कोऑपरेशन सुद्दां आमकां मेळ्ळेलें आसा. तेका लागून तुमकां स्वताक सुद्दां एक मोठ्यान ताळयो जावच्यो अशें दिसता म्हाका.